योकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. राज्यात रेंट कारीचे अपघातांच्या प्रमाणात वाढ. काणकोणाच्या महामार्गावर वाढल्यात रेंट कारींचे अपघात. गेल्यात कितल्याशाच जणांचे जीव. राज्यात वाढपी गुन्ह्यांवर नदरेक दवरून गरज आसा क्रांतीची. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान उक्तायले मत. राज्यात 12 तारखेमेरेन चडशा वाठारांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय. फुडल्या सप्तकात हवामान उरतले मातशे सुके. आणि आता आयच्यो कोकणी खबरो विस्तारान. राज्यात रेंट कारीचे अपघाताचे प्रमाण वाढत आसा. काणकोणाच्या महामार्गावर तर दिसपट्टो एक अपघात जाताच. फाटले कितलेशेच दीस जाले काणकोण महामार्गावर रेंट कारीचो अपघात जाल्ल्यान ती रस्त्या कुशीक तशीच पडिल्ली आसा. ऐका देविदास गावकाराचो रिपोर्ट. सध्या काय एक महिन्या पयलीं साकून जर आमी काणकोणाक जर पळयले जाल्यार कितलेशेच अशा रेंट कारीचे अपघात जाल्ले आसात. आनी गेल्या एक म्हयन्याच्या जर कालावधीक जर पळयले जवळ जवळ 3 ते 4 अशा पद्धतीचे रेंट कारी ॲक्सिडेंट जाल्यात आनी तातूंतलो एक फावटी कोणी मेल्या बीन. सध्या ही जी रेंट कार आसा ती बालेनो रेंट कार आनी त्याच बरोबर हांगासर तुमी आमी नंबर पळोवपाक शकता. हे कागदाचे नंबर आसा हांगासर. जेन्ना आमी खंयची गाडी घेता त्या वेळाचेर त्या गाडयेचो नंबर हाय सेक्युरिटी परफॉर्मन्सचो आसपाक जाय. म्हणजेच पत्र्याचो नंबर आसता आनी तो प्रेशर केल्लो नंबर आसता जेणे करून तो नंबर सहजासहजी कोणी चेंज करपाक शकना. पूण दुर्दैव अशें जे रेंट कारी आसा त्या कारीक अशा तरेन कागदाची स्टिकरां मारलेली आसात. हांगासर फक्त एक पुट्टो आसा दाट आनी पुट्ट्याचेर हो नंबर मारला. तशें जर पळोवपाक गेलें जाल्यार रेंट ज्यो कारी आसा त्यो वेगवेगळे लोक घेतात आनी वेगळ्या पद्धतीचे लोक चलयतात. त्या वेळाचेर त्या कारीक चड सेक्युरिटी आसपाक जाय आशिल्ली. पूण हांगासर गोंयाक आमच्या उलटें आसा. ह्या कारीक सेक्युरिटी ना आनी आमी जेन्ना इंडिविज्युअल पर्सनल कार घेता त्या कारीक थंय हाय सेक्युरिटी. ह्या हाजेर RTO गंभीर्यान सारको विचार करून विचारपूर्वक हो स्टेप घेतला काय कितें काय फॉर्मेलिटीच्यो सगळ्यो हांगासर गजाल्यो चल्ला. अशा पद्धतीच्यो कारी परत परत अपघात जाता. आतां ही कार गेले 1.5 दीस जाले हांगासर आसा. ह्या कारी विशयी जेन्ना आमी काणकोणच्या पुलीस स्टेशनाचेर विचारले त्या वेळाचेर तांकां पुलिसेक सुद्दां खबर ना. ही कार आतां सद्याक ओपनय आसा. ताका लागून ही कोणाची कार, खरें ती रेंट कार काय डुप्लिकेट कार, चोरून हाडिल्ली कार काय आनी कसली कार, ह्या कारी विशीं आतां वेगवेगळे प्रश्न निर्माण तयार जावपाक लागल्या. आनी त्याच बरोबर आतां हाजे फुडें असल्या कारी विशयी भंय तयार जावपाक लागल्या. आणि ही नॅशनल हायवे आहा चोय आणि ह्यो ज्यो रेंट कार आतां ज्यो रेंटा दिताय त्यो इतल्यो स्पिडीन वयताय का तांकां लायसन्स आहा काय कित्याक कांयच खबर ना. ह्या गोंयच्यान येता आनी कितें रेंट करताय आनी कितें कोण कितकोन दिताय म्हणून ह्यो सारक्यो आतां सांगपा म्हणल्यार आमच्या इस्कॉला भुरगीं पासून ह्या सायकलीन वयताय तांकां पासून हें आहा सारकें रिस्की आहा. पूण आतां ही कार कितल्या दीस जाली एक्सिडेंट अशी हांगा? ती आतां राती जालोली ती अजून थिंगाच पडलेली आहा. आनी पुलिसे आयिल्ले बीन का हांगा? हा तें कांय इन्फॉर्मेशन ना पूण तांकां इन्फॉर्म केला काय खबर ना. नंबर 7809 त्या ओनरा पासून खबर आहा काय खबर ना म्हाका ही रेंट कार एक्सिडेंट जाला काय कितें. पूण अशें करून कोणी आयले एक्सिडेंट केले खंय पळोवन गेले मागीर कशें कितें करप? त्याच म्हणल्यार तेजेर कितें तरी हें उरपा जाय. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार. मणिपुरात चालू आशिल्ल्या हिंसाचाराचेर शेनवारा नावेली वाठारात बसका जाली. राज्यातल्या आदिवासी आनी अल्पसंख्याकांची राखण करपा खातीर उपाय येवजण्यो आंखल्या. तशेंच हिंसाचार थांबोवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह आनी मणिपूरच्या मुख्यमंत्र्यांक याचिका बरोवपाचो निर्णय बसकेत घेतलो. शेनवारा जाल्ले बसकेत केंद्र तशेंच मणिपूर राज्य सरकारान राज्यातल्या आदिवासी आनी अल्पसंख्याकांची राखण सुनिश्चित करताना स्थलांतरीत जाल्ल्या लोकांक पुनर्वसन करपा खातीर आनी हिंसाचाराक बळी पडपी लोकांक लुकसाण भरपाय दिवपाचे उपाय करचो असो उलो मारला. मणिपुरातली झुजा सारकी परिस्थिती सरकाराक हाताळूंक कळना जाल्यार मागीर थंय रावपाचोय तांकां कसलोच अधिकार ना अशेंय ताणें फुडें सांगलें. which cannot handle a warlike situation as business period. It is a dispute between Kukis and Metis now. Kukis and Metis, Nagas and Kukis
fighting for almost decades now, at least 4 to 5 decades they have been fighting. And what is the issue? The issue is finding a homeland. The issue is land is in short supply. Exactly the problem that we have in Goa. Land is in short supply. 53% of the Metis get or control about 10% of the land, while 43% these Nagas get the hills, but the hills are not developed. The Metis are advanced people. They are politically well connected. They control the government. The Metis who have the land do not have control of the resources. If you cannot save your woman, though you don't buy them to protect Shevana, you have no right to govern. If this government is coming with the view कि जोगडी झाली पण इतकी सारखी झाली आणि त्यांना बंद करू शकणार नाही. You got the police force, you got the army, you got the Assam Rifles. इतके सारखे police असताना जोगडी within one state, if you cannot control, there is something very, very wrong with the government. And I am wondering then, the लोग म्हणतात, did this happen or was it allowed to be happen? I do not know. I will not want to comment. To be very honest, from the 18th of May, I have lost count of how many people, how many forums I have addressed to clarify certain things about what actually the problem is in Manipur. Because in our days of social media and fake news, so many things are circulating. People do not know which one to believe. Somebody is saying something, another person is saying something, some video is saying something, some news is saying something. Because what happened? Why this is happening is, to my mind, mainland India does not know peripheral India enough. गोगांव म्युनिसिपल सांबाळत आम्ही एकवट सांबाळत आहे आणि एकवटान आम्ही केळी भशेन आमचे मध्ये झूज करून काय एकवटान करता जितले फुटी आमच्या मध्ये घालतात तितले तुम्ही जाण आमकां फायदा घेता कित्याक आमच्या मध्ये जितले फुटी पडटात तितले दुसऱ्या वयर सरांसर आमच्या दुजाचे पांय घेवन म्हणटत आमकां पुरो आमी एकवटान रावन आनी ह्या माणिपूरच्या लोकांपासून मागत रावन कित्याक मागणी गरजेची. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आणि शिवानी सांगेलकार. राज्यात वाढपी गुन्यांव नदरेक दवरून क्रांतीची गरज आसा अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान मत उक्तायले. सध्या फूट घालपी राजकारण आनी समाज ह्या विशयाचेर ताणें उजवाड घातलो. आयकात ताचे उतफर्के. Spark of fitness, but his vision for India, the way unparliamentary he was disqualified, the way today how Manipur is burning, आम्ही विधानसभेने मांडले पण आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली ना उलोवपाक. वी ओनली वॉन्टेड टू हायलायट इट दॅट दीस शूड नॉट हॅपन. पूण रावता कित्याक सदांच तुमी आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दिसता हांवें कोणाकूच फोन मारलो ना पूण हांवें होलसेलराक सांगलोलें की आमगेले वेल विशराक इन्फॉर्म करून. हांवें कोणाकूच फोन मारला. रावता कित्याक एक जीम म्हणटा तें म्हाका दिसता एक मंदीर and it is a temple where our health has to be protected. I request कित्याक आमचो MP बाब is very particular. हेजे मेंटेनन्स म्हाका दिसता बरे भाशेन जावपाक जाय आनी municipality has to make sure all other facilities are available here like toilet, water, all these things जे चीफ ऑफिसर आहे मागता ते कडेन बाबा ही फॅसिलिटी तुमी प्रोवायड कर. ह्या बिल्डिंगाचेर हिंगा म्हाका दिसता जायते बँक येतले, electricity department येतले. We are working on it. I am confident that with the council now taking change, there are things moving also progressively and we are moving forward. एक लक्षात दवरें की आज जे मनीस तुमचे बराबर आहे, आम्ही ऑपोजिशन आहे, तुमचे उपकारी आमी, तुमी आज बरा आहे. पूण हे गोंय सांबाळपाक जरी तर आमी मुखार सरतले जाल्यार एक क्रांती जावपाक जाय. एक क्रांती जावपाक जाय आनी देशभर एक क्रांती जावपाक जाय. दिस इज द नीड ऑफ द आवर बिकॉज वी आर डिवायडेड बेस्ड ऑन
कम्युनिटीज आनी एक प्रयत्न चलता हे प्रयत्न म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार, पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. संवसारीक आदिवासी दिसा AIAEFच्या जोड पालवान गोय आयोग SC आणि ST जमाती खातीर राष्ट्रीय आदिवासी जागृताय दीस घडोवन हाडटा. ही कार्यावळ 9 आणि 10 ऑगस्टाक सांजेच्या 3 वरांचेर मडगावच्या रवींद्र भवनात जातली. वेगवेगळ्या राज्यांतले 500 प्रतिनिधी या कार्यावळीत वांटो घेतले. पळयात. गोय आयोग SC आणि ST जमातीच्या लोकांक कशी माची मेळटली ते भायर गोय सरकारच्यो येवजण्यो अनुसूचित जमाती खातीर कश्यो पावतल्यो तांच्या हक्काची जागृताय विशीं कार्यावळ जातली. हो कार्यक्रम भरघोस असो आनी जातलो, म्हणजे उलोवपान जातलो, प्लस सांस्कृतीक कार्यक्रम जातलो ऑन नायट. आनी ह्या वेळार जी माहिती आमची कार्यक्रमाची म्हणजे माहिती ह्या एसोसिएशनाची किंवा हे एसोसिएशन कित्याक स्थापन जालें आनी हे एसोसिएशन काम कितें करता, हे काम बी कितें करता हें आमी सविस्तर त्या दिसाक दितले. प्लस आमी STचे जे आमचेर अत्याचार जातात, अन्याय जातात किंवा आमची जमनी आमची लोकां पासून कशी हिरावून घेतल्यो हाजेरूय माहिती दितली आनी आमी कितें करपाक शकतात हे आमी थंय त्या 9 तारखेर लोकांक सांगून दितले. प्लस हो जो वर्ल्ड ट्रायबल डे आसा, आतां हो वर्ल्ड ट्रायबल डे मनोवपाक लागला गोंयांत मनोवपाक लागल्यार 3-4 वर्सां जालीं. कारण ह्या 3-4 वर्सांक आमी जेन्ना ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉईज फेडरेशनाची शाखा हांगा ओपन केली किंवा आमी तांकां जॉयन जाले, त्या दिसाच्यान हे ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉईज फेडरेशना मार्फत ह्यो ज्यो आदिवासीची हक जाणीव आमकां करून दिवपाचो आमचो खुबसो प्रयत्न आसा आमचो. आनी आमी जंय जंय आमी वतले थंय थंय आमी आदिवासी एकसंग करपाची किंवा आदिवासी एकता करपाची आमची प्रयत्न आसतलो. आनी ह्या हातून स्फूर्ती घेवन आमी गोंयांत संपूर्ण आदिवासी एक अशें करून व्यासपीठ तांकां दिवपाचे प्रयत्न करतले. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, नितीक्षा गांवकार आणि संगीता ओली. पणजेच्या पीपल हायस्कुलांत भुरग्यांक आपलो फुडार करतना कसलीच आडखळी येवची न्ही, दोतोर आनी अभियंतो सोडून हेर मळा बाबतींत भुरग्यांक म्हायती मेळची आनी योग्य मळार आपले पावल मारचे ह्या उद्देशान एक व्याख्यान घडोवन हाडले. भुरग्यांनी जायत्या करियरात वचून नामना मेळोवची आनी आपल्या पांयार उबे रावचे अशें स्कुलाच्या ट्रस्टीन मत उक्तायला. पळयात. घरच्यांचो दबाव आशिल्ल्यान भुरग्यांक फकत दोतोर आनी अभियंत्यो जावपाक वचचें पडटा. भुरग्यांक आपल्याक कितें करपाचें आसा तें आदी समजुपाक जाय. 3 वर्सां सावन हें व्याख्यान घडोवन हाडटा. ह्या व्याख्यानांतल्यान दरेक विद्यार्थ्यान योग्य ते दिशेन आपलो फुडार घडोवचो. कला क्षेत्रातील माहिती दिवपी गोय कला महाविद्यालयाचे प्राचार्य विली गॉसान सांगला. हायस्कुलान स्टार्ट केल्या टॉक्स घेवपाक हे खूब फायद्याक पडटले भुरग्यांक, कित्याक आतांच्या भुरग्यांक कितें ऑप्शन्स आसता, करियर ऑप्शन्स आसता ते खूब जाणांक खबर आसना. कित्याक मेन फिक्स आसता पळय तेच मेडिकल इंजिनियरींग वा तेच. सो हांव आर्ट कॉलेजीर तेन्ना उलयतलो की आर्ट फिल्डान भुरग्यांक कितल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आसा. एज्युकेशन ट्रस्टाचो आनी आमचो हो प्रोग्राम आसता वॉट आर माय चॉयसीस. हो आमी आतां 3 वर्सां जालीं दवरलेलो आसा स्कुलान. भुरग्यांक एक्सपोज करता की खूब प्रेशर आसता की दोतोर जावंक जाय आनी इंजिनियर जावंक जाय, आनी ताजे व्यतिरिक्त आनी खूब प्रोफेशन्स आसात की जी भुरग्यांक घेवंक शकता आनी सक्सेसफूल जावंक शकता, पयशे करूंक शकता. हाजे खातीर आमी हो प्रोग्राम केला. आमी 3 स्पिकर्स आपयतात जे व्हेरी सक्सेसफूल वर्ल्ड वायड आसात, फक्त गोंयांत न्ही पूण गोंया भायरूय. आनी तांकां आपूण भुरग्यां कडेन उलोवंक जायता की हे पासून घेतल्यार तुमकां आनी कितें तरी अदर दॅन इंजिनियरींग एंड मेडिसीन यू हॅव एन ऑप्शन. and it's very encouraging. So this is our third time. We are very lucky. So IFS म्हणजे Minister of External Affairs secretary is going to join us from Jeddah live. आता म्हणून आमकां मातशी गडबड आसा because he is waiting from Jeddah, Saudi Arabia. 2 is Shivnan Dalvi and third is Billy Goycho, आमचो student who is the principal of Goa College of Art. So we are looking forward towards this great event and I hope you cover it up.
So it's great pleasure to be here today at People's to speak a little bit about the investment management sector. It's a sector that I've been involved in for many years, making primarily private equity investments. And this is going to be a growing field in India. I've been fortunate to spend 20-25 years overseas with some very leading investment managers, putting private capital to work and making private investments in some very nice companies around the world. And it's a pleasure to talk to the students at People's today about that experience and how they can find this as a profession and vocation. You know, it was something I fell into by accident because of my educational background and luck. But that doesn't need to be the case for today's students. You know, they can actually make this a very conscious choice, and it can be a very, very fulfilling profession where they can help grow the Indian economy and do very well financially themselves. गोवा 365 खाते विलियम रॉड्रिगेस आणि संगीता ओली. मडकय पठाराचेर झाडा लायताना थळाव्यांक शनिदेवाची मूर्ती मेळ्ळी. थळाव्यांनी मूर्तीची स्थापना केली. दर शेनवारा आशीर्वाद घेवपाक भक्तांची गर्दी ह्या पठाराचेर पळोवपाक मेळटा. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आमी जे आसात ते आतां मडकयच्या पठाराचेर आनी मडकयच्या पठाराचेर हांवें एक लोकांक अशें आंदोलन आयलें की हांगा एक शनिदेवाची एक मुर्ती आसा. आमी जेन्ना गांवकारांक विचारलें ते म्हणपाक लागले 4 वर्सां पयलीं ते जेन्ना हांगा जे झाड रोवपा आयिल्ले आनी जेन्ना ते खणटाले तांकां ती मुर्ती आदळ्ळी आनी तांणी सगळे लोकांक सांगून जे प्रसाद बी घेवन जे नवदुर्गे देवळांत प्रसाद घेवन ताणें विचार केलो आनी ताणें तांकां कळ्ळें की हो शनिदेवाची आसा. तेन्ना तेणें हांगा स्थापना केली आनी आतां लोक बारीक बारीक ल्हान थोडे लोक एक 20-25 लोक अशे शेनवाराक येतात आनी आपली भक्तीन जे काम करता आनी भक्तीन जे मागतात तांकां तें मेळटा अशें ते गांवकार सांगतात. म्हणटकीर लोकांक हो जो एक पठार जो आसा हो सुंदर पठार आसा आनी इतले बरी शांत सारकें हांगा दिसता आनी लोकांनी हांगा येवचें आनी शनिदेवाचें दर्शन घेवचें. जेन्ना आमी हांगा झाड रोवपाचें हें केलें तेन्ना आमी हांगा JCB घालून सगळें हें काडपाक हें केलें तेन्ना आमी हांगा JCB झाड रोवपाक नेम मारपाक गेले तेन्ना आमकां तें स्थळ हें वयर सरलें. तेन्ना तें 2020 जुलया तेन्नाच्यान तें हांगा तें स्थायीक जालां. हे स्वयंभू हें खंयच्यान दुसरे कडच्यान हाडून हें केलें ना तर तें हें आसा तुमी पळोवंक शकता थंयच्यान तें आमी हें वयर सरलें. शनिदेवाची प्रतिमा म्हणून तुमकां केन्ना कळ्ळें? शनिवार आमी सगळे हें करून प्रसाद घेतले म्हणजे देवळांक नवदुर्गेचे प्रसाद घेतले आनी थंयचे आमकां आमी सगळे देवांचें नांव करून घेतलें आनी ताणें आमकां सांगलें तें शनिदेवाचें आसा समजता. हांगा तशे भक्त येता शेनवारा भक्त येता अमाशे भक्त येता. कितें प्रोग्राम कितें जाता आनी कितें करता? तसं कांय ना अमाशेचें आसा आनी शेनवाराक सगळे लोक भक्तगण येता. भक्तां कडेन तुमचें कितें हें आसा म्हणण्या भक्तां खातीर? भक्तां खातीर तशें कांय ना कोणूय हांगा यो आमकां देवाचें अशें हें कांय ना कोणी येवन कोणी सेवा करप. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव दास नायक. हांगा कितें म्हणटा सारकें? हांगा मडकय म्हणटाय मडकय वाठाराचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, कृष्णा नायक आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यात 12 तारखेमेरेन चडशा सुवातांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या सप्तकात हवामान मातशे सुके उरतले जाल्यार कांय वाठारांत हलको पावस पडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. IMDच्या अहवालाप्रमाण तापमानात चडांत चड वाड जाला. IMDच्या अदमासाप्रमाण आयताराय तापमान स्थिर आसतले. सप्तकाच्या शेवटाक पावसाची शक्यताय ना जाल्यार आयतारा पावसा परस सुर्याचे दर्शन जातले. IMDन अदमास उक्तायला. आयतारचे चडावत आनी उणे तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियस आसतले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.